आमी भोगपाचें. हे सगळे आगे शेतान सकयल वयता मरे. तो कितलो व्हडलो मनीस आसा, आपय तेका आनी हांवूय पळयतलो तूं कशी गाडी व्हरता ते. कितें जालें, हे सुपरवायजर येता वय ना? हा, फोन काडटा म्हणलें कितें? तूं तुजी गाडी दवर आनी तुका ताका घेवन यो म्हाका. तो कोणूय जावं दी, कोणूय कितलो व्हडलो जावं दी, कळ्ळें तुका न्हू? आमी सोडपाचें ना. हा, तेकडे फोन आसा, तो बरो चलायक करता. हे चलायक तूं आमकां हांगा कोण नाका. कितें जालें? कितें एकूच नंबर आत्तां उलयला मरे तूं? आतां सांगला मरे ताका तूं. ना, तूं तेकडे उलयला? उलोव ना. ना, तूं उलयला? उलोव ना. त्या कडेन उलयला म्हणलें कितें? बट तूं उलयता कोणा कडेन? साकून येतालो, तीन ट्रिपी घातल्या एक गाडयेन तेणी पयलो आनी आतां आमी ताका धरला आनी इंडिकोचे हाडून घातला, घालपा लायला खंय तेणी. आतां ताका सुपरवायजर आपय म्हणल्यार तो आपयना. तेणी फोन केलो आनी म्हाका सांगलें ते हिंगा डंप, गार्बेज डंप करता म्हणून. हांवें रोकडोच हे आमच्या एमएलएक फोन केलो आनी ताका आपयलो आनी हांवूय बी येयलें आनी हे ड्रायव्हराक विचारलें, हिंगा कितें डंप करता काय म्हणून. तो जाप दिना. भायर सर म्हणलें. भायर सरल्यार म्हटल्यार तो आपल्या कडेन जायना म्हणटा, ऑपरेशन केलें म्हणटा. आनी हे आमच्या भुरग्यांक, वाड्याच्या सगल्यांक शापोत सांगपाक लागलो. हांव मागता, हें जाता ते बेगीन हेजेर एक्शन जावचें म्हणून. तो म्हाका कमदादी मनशान सांगलो खंय आपणाक घाल म्हणून. ताका विचारलें, कमदादी मनीस कोण? त्या मनशान आपय म्हूण सांगलें. म्हणल्यार म्हाका तो हांव कोण काय आपण वळखत काय खंय, जातलें कर म्हणपाक लागलो म्हाका. आपूण कोण वळखत काय खंय, आपणाक जातलें कर गाडी पुलिसांवर दादागिरी. पुलिसांवर जाल्यार वंदी खंय जातलें कर म्हाका. तो पात्रांव हो पळया निलेश, हो पळया. तुमकां कितें विचारपा जाय, ताका निलेशाक विचारा, तो सांगतलो कितें तें. आपल्याक पात्रांवान सांगलां म्हणून. कोण पात्रांव कितें तें सांगना. म्हळ्यार हें कितें जालें, हें स्वच्छ भारत जायना, स्वच्छ गोवा जायना. आमी तरी क्लीन करूंक सोदता कुट्टायकार, म्हळ्यार जायना हें. खिचो तरी बंद करूंक जाय हें. स्वच्छ भारत जातलें, स्वच्छ गोवा जातलें जाल्यार हें पयलें बंद जावंक जाय. हें स्ट्रीक एक्शन जावंक जाय, नाजाल्यार कहेंच जायना. तो डेली उडयता हांगा, तीन ट्रिपी मारल्यो म्हणून सांगता. आनी तो सांगता पात्रांवान आपल्याक सांगलें हांगा उडय म्हणून. जरी तर ते हांगा अशें उडयता, गोंया काबार. ही पळय कोमनिदाद लँड आहा पळय, ती सगळी काबार करून उडयली. कोण हांगा किलोसे आहा पळय, थंयसरूय काबार करून. रातचे कोण राखोंक येतलो? हें करूंक जायना. आनी भुरग्यांक आतां आमकां फ्युचर लोकून पिड्यार. तशें रातचे वॉटर टँकरांनी सिवेज हाड घेवन येता, तेचें हें आसता आनी रातचे सोडटात. धरतलो को? पावसान अशें इतलें घाण करून उडयता सांकवाळे लोकून, तशेंच जाता. आनी भुरग्यांक इतलें आतां आमची शेतां पिड्यार, लँड पिड्यार. आतां आमचो फ्युचर कितें? तांकां आतां कितें घेतले? तांचें एक्शन घेतले जाल्यार सांगात. हें सीएमान पळोवंक जाय. कांय कांयच भियोवपाची गरज ना म्हणून सांगता सीएम, जाल्यार आतां हें कितें करपाचें? सीएमय म्हणून पावना म्हणल्यार सीएमान एक्शन घेवंक जाय, स्ट्रीक एक्शन. ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराक सांगूंक जाय, हेजें कितें आहा पळय तें लायसन उडोवपाचें, सस्पेंड करपाचें, ड्रायव्हराचें लायसन सस्पेंड कर. तेन्ना हें सगळें सुदारप जातलें. एकट्याक चिमटो आयलो, सगळ्यांक चिमटे येतले. परतून हांव आयलो आनी चोयलें आनी हे सगळे आमचे भुरगे आहले आनी भुरगे हांगासर हेवपाक वयता. तेंच्यांनी तो एटलिस्ट ते आतां हेवपाक गेले म्हणटा. रातचे आसले ते 8 तिकून हेवताले ते. तेका लागून ते 8 टायमार तेका तेका सांपडले ते. नाजाल्यार हें आमकां कांय कळना. एक भाशेन रातचे येता, घालता, वयता. हेंच प्रॉब्लम हो आतां कोर्ताली कोमदाद कोमदादीन हें आतां हें डंप केल्लें आसा. सेम आतां सांगलां ते भाशेन, एंटनी सांगले भाशेन, केलोसी सेम हे भाशेन आख्खे एक इल्लोसो लुगार मेळपा ना तुका बाबा, ओपन लुगार मेळपा ना. हे भाशेन हाडून डंप केल्लें आहा केलोसी कोमदादीत. अशेंच जालां आहा. हें आख्खें मॅस करून उडयता. हें कितें जाता आनी हें करप हें रातच्या टायमार. आनी होच प्रॉब्लम आमचो सांकवाळे देखून हो प्रॉब्लम जाता. आतां हांव डेली हांव नोट करता. हांव केन्ना रातचें तुका एक फावट हांव रावंड मारता पळोवपाक, हांव मेवता काय म्हणून, सेवरेज टँकर बी मेवता काय म्हणून. कितें थिंगा सांकवाळे थिंगा रातची हाडून ती सेवरेज सोडटा दिसता म्हाका टँकरान. ही लोक वाट वासान वासान रावपाक जायना. आनी हे हे रातच्या टायमार हे कामां करता. हे हे नदरेक वचपाक जाय. हे सगळे खबर येना जाल्यार इजिली सोडटा. आनी एक हे पत्रां जाता तितले एरेस्ट जावपा जाय. आनी तेजी ही गाडी जी आसा ती गाडी, गाडयेचो नंबर पळय, GA 07 F 3041, ही सस्पेंड जावपा जाय. नाजाल्यार हे केन्नाच सुदरोवपा ना. हे अशेंच करतले आनी आमची गांवचे जी सांकवाड, करताली, केलोसी, ही कोमदार आख्खे भरून हे घाण उडयतले. आनी हीच घाण आतां आमकां सकयल वयतली शेतान. शेतान वचपा हे ते प्रॉब्लम. ही गार्बेज हाडटा, हांगा घालता आनी आमकां हो सगळो प्रॉब्लम हो. आमच्या शेतकारांक बी हो प्रॉब्लम जाता पळय हो. रातची एवरी डे आमी सोदपा भोंवतले. खंय वचपाचें आमी? आमी कितें सांगपाचें? लोक आमकां उलयता, आमचेर हें करता. हांव हांव केन्ना भोंवता, केन्ना दिता तें म्हाका खबर आसा. म्हाकाय खबर आहा कितें जाता तें. एक सगळें हितून मेळत पळय ही कामां चलता. आनी आयज ते भुरग्यांक सांपड म्हण ही गाडी व्हेला जाल्यार ही गाडी कोण ती मेवना. हाजेर एक्शन जावपा जाय. आतां पी आयक फोन केला आनी पी आयक सांगला जातले गाडी व्हरोन अरेस्ट करूं म्हणून. कोणाचो आनी हे कॉन्ट्रॅक्टर एक सस्पेंड करूं, ही गाडी सस्पेंड करपा जाय. कोणाचो डम म्हणून सांगला तेणी कितें उलयला? तो आतां- इंडिगोचें म्हणून सांगला. तो डाम कंपनीचो म्हूण सांगता. इंडिगोचो. इंडिगोचो कंपनीचो असो म्हणजे ड्रायव्हर सांगता. आनी तो आतां तेका सुपरवायझर आपल्या सुपरवायझर येयना.